Welcome to Almighty God Jesus Ministry. जाना माझे कसले ऋण आते तू जाना कसले फायनान्शियल प्रॉब्लेम आते तू जाना माझ्या लाईफान माझे भुरगे या फॅमिली या घरान या कसले सिच्युएशन आसा जाल्यार तू जाना पवित्र आत्म्या तू माझा भितर आहा सगळे तोंड उक्ते करून जेजू म्हणा जेजू आमच्या मदीं काय येता आणि जेजू ह्या उभा रावता आणि जेजू हे पळयता की माझे भुरगे म्हाका उलो मारतले माझे भुरगे माझे सगळे सांगतले आणि त्या भुरग्यांक हांव सगळे दितलो देवा भितरल्यान तुमचे कितें आसा पळय न्हू ते लोकांक सांगून कांय फायदो ना भाव भयणां कोणाक सांगून फायदो ना कोण आयकचो ना आणि आयकल्यार पासून तुझे नाव घाण करतलो तो आयकल्यार पासून तुका तो एक डाऊन पळयतलो तुच्छ पळयतलो सारको कोण क्या घेवपा ना पण एकलो आसा तो देव तो जेजू तो पवित्र आनी जिवीत आनी सत्य देव तो सांगचो ना ना विसरचो ना तुका सोडचो ना तो प्रॉमिस ऑफ गॉड तेजे उतरां प्रॉमिस जावन आसा जायते फाटी देवतार म्हणटा कितें काम जालें तुजें कितें जालें तू जेजू जेजू म्हणटा तुजें कितें काम जालां जेजू तुका कितें दिलां ते देवताराक म्हणाच सगळो रचणारो तो देव जेजू पवित्र देव तेणें म्हाका म्हज्या फॅमिलीक म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या घराब्यार तेणें जिवीत दवरला सुरक्षित दवरला ते हॉस्पिटलान दवरुना म्हाका ते आयसीन दवरुना म्हाका ते दुयेंस पिडान दवरुना म्हाका ते काटीर म्हाका दवरुना म्हाका कसले दुयेंस रोग पिडा दिवना तेणें म्हाका सुरक्षित दिला आनी फायनान्स पयशांचे तो म्हाजो बापूय मल्टिप्लाय करून दितलो पयशे कितें प्रॉब्लेम आसा तो टेन्शन तुमच्या भितर घालता जाल्यार ताका सांगा एकलो आसा जिविताचो बाप जेजू ख्रिस्त तोच म्हाजो बापूय जेन्ना म्हाजो बापूय म्हाज्या संकटाक आसा जाल्यार म्हाका कसलेच भिरांत ना संवसारान म्हाज्या संगताक कोण आसा या ना आय डोंट नो म्हाका पडलेले ना कोण माझे काळजी घेता कोण माझा मोग करता या कोण म्हाका बरो म्हणटा कोण म्हाका वाईट म्हणटा ते म्हाका पडलेले ना म्हाका जेजू ख्रिस्त माझो एकूच बाप तो स्वर्गाचो तो संवसाराचो तो बाप जेजू माझ्या संगताक आसा जाल्यार म्हाका कसलेच भिरांत ना हे उतर आसपा जाय बाबूना तुमच्या भितर ही आवाज आसपा जाय असलो ताव आसपाक जाय देवचाराक जाय सदांच देवचाराक जाय की आमी कितें ना कितें आमच्या बापायक आमी वायट म्हटलेले कितें ना कितें आमच्या तोंडासून नेगेटिव्ह पॉइंट आमच्या तोंडासून भायर सरलेले तेका जाय पण आमी देवचाराचे आयकचे ना आपले भितरच म्हणून घेयाच हांव देवचाराचे आयकचो ना हांव जेजूचे आयकतो ना जेजू म्हाजो मोग करता कोणून सांगल्यार पासून जेजू केन्ना सांगचो ना तो जेजूक हांव थँक्स करपा येयला ते जेजूक हांव महिमा करपा येयला ते जेजूक हांव वयर उबारपा येयला जायते फावट आमकां हे भशेन म्हणपाक जाय म्हाका ते वस्तू मेळो हे नाका मेळो पण हांव जेजूच्या पांया खातीर सदांच आसतलो म्हजें जाता या ना जाता म्हाका ते पडलेले ना म्हजें काम जाता काय ना ते म्हाका पडलेले ना पण म्हज्या बापायक वखणपाक तेजी महिमा करपाक तेजी स्तुती करपाक
कोणूच आडोवपाक शकना. त्याची महिमा करपाक हांव सदांच फुडें आसतलो. ते भाशेन आमचे भितर एक निर्णय जावपाक जाय. ते भाशेन आमच्या काळीज जावपाक जाय. ते भाशेन आमचें मन जावपाक जाय. ते भाशेन विचार जावपाक जाय. तेन्ना स्वर्गीचो बाप पळयतलो आनी तो म्हणटलो, पळय देंवचारा. देंवचाराक म्हणटलो, पळय देंवचारा, म्हाज्या भुरग्यांक पळय. तूं जायते लुकसाण केलें तेका, तूं जायते प्रॉब्लेम हाडले तेका, तूं जायते कठिणाई हाडले तेका, पण ते म्हाजे भुरगे ते फकत म्हाजे मोग करता. म्हाजे भुरगे कितें म्हणटा, कितें मेळो हें ना मेळो, हांव जेजूक वखाणपाक वयता, हांव जेजूक महिमा करपाक वयता. तेन्ना स्वर्गीचो बाप जो स्वर्गान आसा, तो जिविताचो बाप, तो खुशालकाय जाता, हॅपी जाता. आनी तो म्हणटा, म्हजे भुरगीं जर म्हाका इतले मोग करता जाल्यार. आनी देव स्वर्गीचो बाप हे भाशेन म्हणटा, जेन्ना संवसारान कोणूच मोग करूना, तेणी जेजून बापायन मोग केलो आनी जेजूक धाडलो. आनी आतां खरेंच आमी जेजूक मोग करता जाल्यार स्वर्गान आहा ते सगळे वस्तू तुमकांच. आमेन. हालेलुया. आमेन. सगळे वस्तू माझे. सदां सकाळी फुडें उठा. सकाळी उठतकीर ब्रश करून जातकीर मागीर खंय वयता आमी? कितें करपाक वयता? कामां वचना, आरशा कडेन वयता आमी. हय ना? मातशें पावडर लायतले, केस उगेतले, तोंडाक पयतले, हय का ना? पळयता काय ना? एवरी डे पळयता आमी. सकाळी उठतकीच पळयता, आरशाच्या मुखार रावता आनी आमचें तोंड पळयता, हय का ना? पण तेन्नाच त्याच आरशाच्या फुडल्यान उबे रावा आनी सांगा, आनी आरशान तोंड पळया तुमचें आनी तुमच्या तोंडाक सांगा, हांव सगळ्या कडेन गिरेस्तकाय हांवूच आसा. आनी सदांच सांगा, अशें रावन त्या तोंडा कडेन रावा आनी उलया. सदां तुमकांच तुमी उलया पळोवन. आनी तुमी म्हणा, हांव केन्ना मरचें ना, हांव केन्ना मरची ना. म्हाज्या घरांत कसले प्रॉब्लेम आसची ना, कसले अडचणी आसची ना, कित्याक म्हाज्या जिविताचो देव म्हाज्या सांगाताक आसा. तो म्हाजो मोग करता आनी हांव जिविता बापायचें जेजूचें व्हडलें व्हडलें मिरेकलाचें काम हांव पळयत वयता. एवरी डे. जेन्ना जेन्ना तुमी वयता, आरशान तोंड पळयता, जाल्यार तुमी तुमच्या स्वताक तुमी तारीफ करा. म्हण्यास हे कूड म्हाजें न्हू, हे कूड बापायचें. आनी तो बापायन हे कूड हे संवसारान धाडला जाल्यार तो सगळें प्लॅनिंग करूनच धाडला आसतलो. जेन्ना जेन्ना एक फॅमिलीन भुरगीं जाता, जेन्ना तांकां भुरगीं जाता, 2 जावं 3 जावं 4 जावं 1 डझन जावं, पण माय पाय तेजें प्लॅनिंग करता, हय ना? माय पाय दीस रात कश्ट काडटा, त्रास काडटा. त्या भुरग्याक पोसपा खातीर कितें करपाक रेडी जाता, कसलें पासून काम करपाक रेडी जाता. पण ते कितें चिंतता, म्हाज्या भुरग्यांक कांयच उणें जावंक जायना, कितेंच कमी जावंक जायना. आनी त्या भुरग्यांक दाखोवन दिना. जायते वेळार पयशे आसना, काय आसना, माय पाय पयना खंय वचून कोणा कडल्यान मागून कितें ना कितें करता. आनी भुरग्यांक इल्ले पासून टेन्शन येवपाक दिना. आमी पातकी लोक जावन सुद्दां आमच्या भुरग्यांक इतलें मोग करूंक जाणा जाल्यार तो स्वर्गीचो बाप जो आख्खे संवसार रचून तो देव जेन्ना आवयचे पिशवीत तुमकां घातला आनी आवयचे पिशवीत तुमकां वेचला, तेन्नाच तो प्लॅनिंग करून धाडला. तेन्नाच प्लॅनिंग केलें तेणी. देवान म्हटलें, हेका हो म्हाजो चेडो, हो म्हाजो चेडू, हेका इतले प्रॉपर्टी घे, इतलो घे, सगळें घे, सगळें घे, सगळें. आमी कितें करता, है ना? आमी आमच्या भुरग्यांक वाटून दिता काय ना? 3 जाण 4 जाण भुरग्यांक जर आमी वाडटा, आमी चिंतता हेका दिवपाक जाय, तेका दिवपाक जाय. पण हे संवसाराची एक पद्दत आहा. चेडवांक तरी कादर करून दिला, चेडवांक वाटना. पण म्हाजो स्वर्गीचो बाप आसा न्ही, तो चेडो आनी चेडू कोण ना, सगळे तेजे भुरगीं. आमेन. सगळ्यांक सेम सेम सेम.
बापायन केन्ना वयर सकयल पळोवना. तो जेजू क्रिस्त ना हे चेडू चेडो तशें पळोवना. एकूच भशेन मोग ते गेलो. पण देवचारान कितें केलें? देवचारान कितें केलें? देवचारान आमकां नाका ते चिंतना घालून, नाका ते विचार घालून वायट वाटेर आमकां व्हरपा लागलो. बसून घे. इतून टिचींग स्टार्ट जाता म्हाज्या आतां. आमेन. वायट मार्गार व्हरपा लागलो. आनी जशें देवान आमच्या खातीर सगळें करून दवरलेले, सगळें ब्लेसिंग देवान दवरलेले, तो ब्लेसिंगा कडल्यान देवचार पयस व्हेलो. आनी पयस व्हरून कितें केलें? आमकां सगळें आमचे बुद्धीनी करून सगळें आमकां प्रॉब्लमान फसयले. जायते प्रॉब्लम हे ते जायते फाटी आमकां दिसता न्ही इतले प्रॉब्लम्स, इतले कठिनाय, इतले दूख. पण जायते फाटी देवान दवरले ते ब्लेसिंगा देवता लिपोवन दवरूंक सोदता. तो जेजू बगले येवपाक दिना. तो मागपाक दिना. तो एनाउंटिंग आमचेर देंवपाक दिना. ताका लागून सगळें हे जाल्लें आसा. ओके, एक उतरान या आमी 1 Peter 5:7 बस. आनी कोणा कडेन कितें आहा कोंकणी बायबल वाचूंक जाता? हिंदीन, कोंकणी? एक ओके. 1 Peter 5:7. हालेलुया. जरान म्हण हालेलुया. आमेन. एका म्हाका सांगा सगळे ब्लेसिंग आयज म्हाकाच. आमेन. ओके. 1 Peter 5:7. और अपनी सारी चिंता हाँ. उसी पर डाल दो. आणि तो म्हणटा सगळे तुझे किती चिंतना हा, टेन्शन हा, किती हा ते सगळे कोणाचेर घाल? उस पर डाल दो. आपल्याचे म्हणजे जेजूचे. तुमचे किती चिंतना हा, किती हा, सगळे किती हा ते सगळे कोणाचेर घाल? जेजूचे. हा मागीर क्योंकि उसको तुम्हारा ध्यान है. क्योंकि उसको तुम्हारा ध्यान है. म्हणजे तो तुमचं मुख करणार तो देव, तो सगळे तुमकां पळयता, तो टेन्शन घेता, तो चिंतता तुमच्या बद्दल. तुमकां कितें जाय, म्हाज्या भुरग्याक कितें उणें आसा, म्हाज्या भुरग्याक कितें प्रॉब्लेम आसा, म्हाज्या भुरग्याक कितें कसले टेन्शनान पडलेले आसा, कसले प्रॉब्लेमान पडलेले आसा, तो सगळें टेन्शन ताका आसा. पण आमी कितें करता? आमचें टेन्शन जें आसा न्ही आमी काडून तेज्या हातीन दिना. आमीच धरून चलता. है ना? एक बाप आनी एक पूत वयतालो. चेडो आनी बापू दोगांय चोरून वयताले. आनी तो तेगेलो तो पूत चेडो जो आसा तेज्या हातीन एक 10 किलोचे वेट, एक पिशवी आहा. तो घेवन चलता. आनी तो म्हणटा डॅडी म्हाका चलपाकूच जायना, जाम जाला डॅडी, चलपाक जायना. डॅडी कितें म्हणटा? अरे ते पिशवी म्हाजे कडेन दी. तो म्हणटा ना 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 हांव घेवन चलतलो. आनी मातशें फुडें वयता जाम जाता. तो डॅडी म्हणटा ते पिशवी म्हाजे कडेन दी. है ना? तो दिवपाक रेडी ना. आनी जेन्ना तो सामको जाम जालो, तेजे कडेन आतां कांयच जायना, ताका दिसलें आतां आपूण पडटलो, आपल्याक चलपाक जायना, कांयच ना, तेन्ना तेणी कितें केलें? तेन्ना तें काडून बापायच्या हातीन दिलें. आनी बापायच्या हातीन दितकीर मागीर वो चलोंक लागलो, फ्री जालो. समजता? म्हणजे जायते फाटी कितें करता? आमचें चिंतता म्हणजे कितें? आमी वेळ प्लानिंग करीत रावता. अशें करया, अशें करया, अशें करया, अशें करया, अशें करया. हांगासून घेवया थंय, अशें कितें जायते प्लानिंग येता आमच्या भितर. कितें करचें काय कळना. है ना? म्हणजे बापूय कितें म्हणटा? तें टेन्शन आहा पळय तें सगळें आपल्याचेर सोड. हांव चिंतता तुजे बद्दल, तूं कित्याक चिंतता? तूं कित्याक टेन्शन घेता? तूं कसलें टेन्शन घेवं नाका, सगळें आपल्याचेर सोड. आनी जेन्ना जेजू आपल्याचेर सोड म्हणटा ते एक भावार्थ जाय. जेन्ना जेजून म्हाका तेज्या कामाक लागून घेतलेलो, म्हाजें चिंतना कितें आशिल्लें? हांव पयलीं कितें चिंततालो?
की हांव व्हडलो बिझनेसमॅन जातलो, भरपूर बिझनेसांत पयशे येतले आनी ते पयशे घेतलो आनी हांव सगळें हेल्प करतलो आनी देवाचें काम करता तांकां हेल्प करतलो आनी जितले ब्रदर आहा देवाचें काम बी करता तांकां हेल्प करतलो अशें चिंततालो. सगळें तेच चिंतप म्हजें मेळटा, बिझनेस, फकत बिझनेस. आनी मागीर आनी कोण देवाच्या कामां येता, कोण गरीब आहा, कोण जेवपाक ना खावपाक तांकां हेल्प करया, तशें चिंततालो. ते भशेन चिंतप आसलें. पण जेन्ना जेजून म्हाका आपयलो, एक रुपया ना बोल्स. आमेन. म्हणजे देव कितें म्हणटा, तुजे पयशे नाका, तुजे कांयच नाका, म्हाका कितेंच नाका, फकत तुजें मन दी, फकत तुजें खातीर, फकत जेजू खातीर तूं उबो राव. जेजू कितें करता, सगळें कचरो काडटा. कचरो म्हणजे कितें, आदलें कितें आसा, आमी संवसारांत रावन कितें कितें आपले तकलेर लावन सगळें आमी कितें केल्लें पळय तें सगळें काडटा आनी क्लियर करतात आनी परतून जिरोसून वयर काडटा. आमेन. जेन्ना तो जिरोसून जेन्ना वयर काडटा, जेन्ना मागीर कोणाच्या तुमकां सकयल उडोवपाक जावचें ना. आतां तुमी वयर सरला पळय, ते सगळे आपल्या बुद्धीनी, आपल्या विचारान, आपले शक्तीन, आपल्या पावरान, आपल्या हितूंतल्यान, आपल्या पयशाच्या गमंडान, आपल्या हितूंतल्यान सगळें एवढें देवटेन करून आमी कितें ना कितें करून वयर सरलेले आसात. पण जेजू आतां कितें म्हणटा, आतां तुमी जेजू कडेन येयला, जेजूच्या हातीन दिला, जेजूचेर बोवाळ दवरला, आतां जेजू कितें करतलो, टोटल झिरो करतलो. आमेन. टोटल झिरो, टोटल कांयच आसची ना. आनी कांयच आसची ना. आमकां अशें दिसतलें की आमचे सगळे काबार, कांयच ना. आतां आनी आमच्या फुडें आनी कितेंच ना. फिनिश. है ना. पण जेजून बी तेच सांगले क्रुसाचेर लास्ट, हांवें सगळें पुरी केलां, तुमचें सगळें काम जालें, आतां फिनिश. आमेन. स्टॅम्प मारता न्ही क्रुसाचेर, आतां आनी कांयच ना, सगळें तुमकां दिलां. आमेन. आनी जेन्ना ते भशेन देवाचेर आमी सगळें पातून तेन्ना चलता, तो कितें करतलो, तुमकां सगळें झिरो करतलो आनी झिरोसून तो वयर काडटलो. आतां आनी तो वयर काडटा आसतना आमी कितें करपाक जाय सांगा पळया. आमी एकूच करपाक जाय, बारीक भुरग्यां भशेन. बारीक भुरग्यांक पळयला तुमी, इस्कुलाक वयता त्या भुरग्यांक पळयला, टिचरीन समजा फी मागले, हे मागले, ते हाडटले आनी बॅग उडयतले अशेंच काडून. हे ना, बॅग उडयता आनी मागीर कितें म्हणटा, मम्मी डॅडा फी भरपाक जाय. भरता जाल्यार वयता, नाल्यार रावता. है ना. हांगा मम्मी पप्पाक टेन्शन, हांगा घाम सुकता, कितें करुया आतां. है ना. पण भुरगे टेन्शन घेता, बिंदास म्हणटले बरो ना जाल्यार बरें जालें, आयज एक दीस सुटी मेळटा. है ना. आमी कितें चिंतता, मागीर चिंतता, अरे तुजे फुडार आसा, तुका अशें चलपा जाय, अशें करपा जाय, हें करपा जाय, तें करपा जाय. पण भुरगे कितें चिंतता, एक दीस सुटी मेळ्ळा पुरो. सजमत हांव कितें म्हणटा रे, मातशें पांय आल्या, पांय नाका, हात आल्या रे, पडटा पडटलें. आमेन. हालेलुया. सजमत हांव ते भशेन आमी बारीक भुरगे जावंक जाय. झिरोसून वयर काडटाले कितें करपा जाय, जेजू म्हाजें हें अशें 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 हां, सगळें तुजेर चलत रावा. कितें कसो चिंतूंक येता ना, जेजू तेजेर काडटा, तो पळयता. म्हाजो बापूय ना, हांवें कितें केलें, बापायक सोडून फुडें फुडें धांवतालो. हे ना. हांवें भुरग्यांक म्हणटा काय ना, बाबा धांवू नाका, मागीर पडटकीर मागीर करता, मामा म्हणटा मागीर. है ना. ते भशेन आमी कितें करता, देवाक सोडटा आनी पयलीं फुडें धांवता बरें. आनी तो पडटकीर मागीर मम्मा डॅडा सगळें उगडास येता. तेजे पयलीं उगडास येयना, कशात येयना. हे म्हाज्या लायफान एक्सपिरियन्स. तुमकां सांगिना, तुमी बरे भुरगे, म्हाजें सांगता. आमेन. समजता. अशें धांवता आमी. तुमी पळयला जेजूक पळया, एग्जाम्पल. जेजू कोणूच, जेजूक पळया बायबलान, आख्खें बायबल. ओके. कितल्या लोकांनी आख्खें बायबल वाचला, कोणी हा? ओके. अर्धे कोणी वाचला बायबल, अर्धे तरी, अर्धे.
एकट्यानं वाचला, 2 जण वाचला. ओके, एक 2-3 पेज तरी कोणी वाचला? 2-3 पेज, 2-3 पेज वाचू ना. ओके, जेजू कार्य. आमेन. सजमाला किती म्हणतात ते? जेन्ना तुम्ही बायबलान पळयता, जेजू पदवीदार देव, ऐका ना, तो राजा, तो किंग. पण तो कितेंय करूंक वयता न्हू, तो म्हणटा पयलीं बापायन धाडला, सगळे बापूय करता. म्हणजे सगळे जेन्ना पर्यंत क्रुसार मेलो आणि जेजू आमच्या खातीर मेलो आणि परतून जिवीत जालो, तेन्ना पर्यंत जेन्ना संवसार आलो तेन्ना पर्यंत कितें म्हणटा? बापूय. ऐका ना, पण एक जाग्यार म्हणटा हे सगळे जे तुम्ही येला ते बापायन हाडून तुमकां म्हाज्या हातीन दिला. समजता? म्हणजे सगळे कामां तो बापायक फुडें दवरता. हांव काय ना, सगळे म्हाजे बापूय, सगळे बापायक फुडें दवरता. बेस्ट आमकां शिकोवंक मेळटा जेजू वयल्यान. आनी जेन्ना ते भशेन आमी सगळे कामां जेजून हे संवसारान हाडला, तो म्हाजो बाप, तो म्हाजो काम. हांगा जेजून हाडला जाल्यार बापायन हाडला. म्हणजे सगळे वेळाचेर आमी ते बापायचें नांव वयर उबारता आनी सगळ्या कामांक जर जेजूक मुखार दवरता जाल्यार देंवचार कितें म्हणटा? देंवचार फाटले गल्लीसून धांवतलो, म्हणजे फाटल्या पांयाचेर धांवतलो, फुड्यान येवपाना तुमच्या लागीं. पण आतां जालां कितें? आमीच देंवचाराक कोण आमीच धांवता. पण पदवी आमच्या भितर आसा, पावर आमच्या भितर आसा, आमकांच खबर ना. येस. सो आयज हे जाणा जायार. आनी सकयल कितें म्हणटा? 8 उतर वाच. सचेत हो हाँ, और जागते रहो, सचित हो और जागते रहो, क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गरजने वाले सिंह की नाई यस, इस खोज में रहता है हाँ, कि किसको फाड़ खाए. आमेन. है की ना? देवचाराक राग येता. कित्याक राग येता देवचाराक? देवचाराक तूं कितेंय कर संवसारान ताका राग येवपाना. कारण जेन्ना तूं जेजू बगलेक वयता, तूं जेजूच्यो महिमा करपाक वयता, या तूं मागण्यान वयता, या तूं मागणें करूंक बसता, या कोणाक वचून तूं गूड न्यूज दिता, या कोणाक वचून बरी खबर दिवन ताका जेजू बगलेक हाडटा, तेन्ना ताका उजो मेळटा. ताका कितें देवताचें प्लॅनिंग कितें? हांव आतां स्वर्गाक वचपाना. कोण देवता स्वर्गाक वचपा एंट्री ना. ऐका ना, पण तेजें प्लॅनिंग कितें? जेन्ना हांव स्वर्गान वचपाना जाल्यार तेज्या भुरग्यांक कित्याक वचपाक दिवं? आतां तो जाणा देवचार जे कोणाचे भितर ते तिनेशे पासून पातक आसा जाल्यार स्वर्गान वचून पावचे ना. ऐका ना, ताका लागून बायबल कितें म्हणटा? जसो बाप पवित्र आसा तशें तुमी पवित्र जायात. यस. आमी आंकवार मारीक कोण सुद्धा आमच्यान एक्झाम्पल घेवंक जाता. आख्या वर्ल्डाक आंकवार मारी इतले पवित्रपणान आशिल्ले, इतले देवाचे बिरादीन चलताले, इतले देवाच्या उतरान चलताले, आनी बापायन पयलो वयल्यान सगळ्यांक चोयता. बापूय बसला आनी सगळ्यांक चोयता. खंय ना खंय कोणाच्या भितर इल्लें पातकां मेवता. ऐका ना, जेन्ना देवान सगळ्यांक पळयतकीर आंकवार मारीचेर पयलें. आंकवार मारीक पळयतकीर बापायन म्हटलें, अरे इतले बिरादीन चलता, इतले देवाच्या उतरान चलता, इतले म्हाका मोग करता, जाल्यार एक काम करया, आज म्हाज्या पुताक कितें करया? म्हाज्या पुताक हांव धाडटलो आनी हेजे वरवीं आख्ख्या संवसाराक एक गूड न्यूज धाडटलो. आनी आतां आमी जायते नांवां धरता आमी. है ना? आंकवार मारीचें नांव आमी धरता काय ना? जायते लोक धरता. पण कितें करता? सहज माता तुम्ही कितें म्हणटा? तो मोग, तो ताण. आणि जो होली स्पिरिट तुम्ही वाचून पळया. मॅथ्यू चॅप्टरान तुम्ही जेन्ना वाचतले 1:18 जेन्ना तुम्ही वाचतले, तर बायबलान बरयल्लें आसा की बापायन होली स्पिरिट धाडलो, पवित्र आत्म्या धाडलो, आणि पवित्र आत्म्या उदशी गर्भवती जाली.
आणि तुम्ही आता न्यू टेस्टमेंटात पडतो आता जेजू म्हणून जिवीत जालो, बापायकडे गेलो, उजव्या हातीन बसला आणि त्यांनी पवित्र आत्म्याक धाडलो आणि तोच पवित्र आत्मा आमच्या भितर आसा. आमेन. तोच पवित्र आत्मा आमच्या भितर धाडला. फक्त पवित्र आत्म्याक आमच्या भितर धाडला, पण आमकां त्या पवित्र आत्म्याक घेऊन चलपाक आमकां सोजमाना. जेन्ना पर्यंत तुमच्या मनात चिंतना ते सगळे तुमकां सोडपाक जाय आणि बाबाट जेजूचेर वाटपाक जाय. येस, ते बाबाट जशें वाटता तशें तुमच्या भितर पावर काम करता. ओके, सो तेज्या खातीर एक सदांच एक उगडास दवरपाक जाय. एक देवचार हे भशेन रावता. थोडे एग्जांपल दिता हांव. तुम्ही कितें करा, घरा कडेन वयतकीर या खंय इल्लेशें साकर घेया आनी जमनीर उडया. ओके, इल्लेशें साकर घेवन जमनीर उडया आनी एक 10 मिनटां पळया मुई कशें येता ते. येता काय ना? काय तेका आपोवचें पडटा. ये रे तुका जेवण दवरला, यो रे यो रे यो रे अशें म्हणचें पडटा. येता काय ना? तेच भशेन आमच्या भितर तरी चिंतना, टेन्शन, पातक, वायट कितें तरी आमच्या भितर आसा जाल्यार तो देवचो टेंशन घेता. तेका आपोवपाची गरज ना, तेका सारकें कळटा खंय कितें आसा, खंय कितें ना, सारकें कळटा. आनी जेन्ना आमचें सगळें टेन्शन बापाचेर दिवन दीस रात ते थँक्स गिविंग करता, तेजी महिमा करता, तेजी वखाणी करता आनी उठले सुटल्यान म्हणटा म्हजो जेजू म्हज्या फुडें आसा, तो म्हजो बापूय, तो सगळं टेन्शन घेता. हांव कित्याक एक बारीक भुरग्या भशेन जावन तुजी महिमा करता, तारीफ करता. ऐका ना, तशें आमी चलता आसतना आमच्या भितर जेन्ना पवित्रपण दिसता तो देवचार पयसल्यान उबो रावतलो. तो पयसल्यान उबो रावन तो कितें करतलो? चोयतलो. अरे बाप रे म्हणटलो, सामकें पवित्र मरे, हाका कशें वचो. आमी जायते फावट चिंतता ब्रदर मागतलो आनी म्हाजें सगळें काम जातलें. है काय ना? चिंतता काय ना? पण हे जावन आसा एका वटेन तुमच्या सारकें किंवा ब्रदर कितें करता, रात दीस मागणे करता, मागणे करता, मागणे करता. तर मागणे करता लोकां पासून. तेज्या खातीर बापू आयकता, काम करता. पण उरलेलें काम कोणी करूंक जाय. ऐका ना, म्हणजे जसं माझे मागणे आयकता जाल्यार तो तुमचे मागणे आयकता. पण करपाक कळोंक जाय कशें करूंक जाय. माझे मागणे करपाचें स्टायल कशें आहा? बेडरूमान गेलो, दार बंद केले, स्टार्ट. समजता? एक एक टायम अशें जाता वयता बेडरूमान मागणी करपाकूच जायना, तोंड उक्तें जायना, आलस येता, सुस्त येता, कितें कितें जाता. है ना? उबें रावंक जायना, मागणे करपाक जायना. पण हांव कितें म्हणीत रावता तोंडासून, जेजू तुज्या हाजीरपण हांगा आसा, तुजी दृश्टी हांगा आसा, तूं म्हाका पळयता, हे जाग्यार तुजे ब्लेसिंग आसा. बेश्टें मनासून म्हणटा. आनी हांव खातीर हात पासून पडलो ओगी जाम जावन जाल्यार हांव तेजे ब्लेसिंग पावर पळयत रावता. आनी हांव ती सुजमाता कितें म्हणटा तें बायबल कितें म्हणटा? आमी जिविताच्या बापाच्या हातीन आसा. आमेन. तुमकां ते भशेन बाबाट रावंक जाय. एक रुमान वचपाक जाय, बसपाक जाय आनी बापाय कडेन उलोवपाक जाय, उलोवपाक जाय आनी उलयत सगळें. आनी उलयता उलयतना ताका टायम्स गिविंग करीत रावपाक जाय आनी मागीर तो कितें उलयता तें आयकूंक जाय. आमकां खंय टायम आसा? है काय ना? आमी उलयत वयतले, तूं आयकत राव. आमी उलयत गेले म्हूण कांय जावपा ना. तो कितें सांगता तें सारकें आयकपाक जाय, तेन्ना कामां जातलीं. आमेन. केन्ना पळयलां काय ना थोडे बायलां उलयता आसतना ते उलोवंकूच दिना. राव रे, हांव सांगता, म्हाजें सोंपोनी राव रे. तो व्हड आयकत रावता.
मागीर तो चिंतचो पडटा ताका की आतां हांव आनी कितें उलोवं आनी तो कितें उलोवपा लागलो एक शब्द काडटा ना रे राव रे वचनो रे तो उलयता तांकां ओगी रावता साहेबा चल उलय समजता ते भशेन जेव्हा आमचे कडेन उलोवंक सोदता पळय आमी म्हणटा ना तूं कांय उलोव नाका आमचें टेन्शन कितलें खबर आहा तुका इतलें आहा हें आसा तें आसा हें आसा तें आसा जेजू म्हणटा राव रे हांव कितें सांगता तुका मातसो राव हांव सांगतलो तुका अशें जायते फाटी म्हाज्या लायफाचो एक्सपिरियन्स आसा हांव असो मागणे करता बडबड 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 खंय वयतालो 2 वरां जालीं 3 वरां जालीं कांय ना हांवें म्हणलें आतां कितें करूं सायबा इतलें मागता इतलें उलो मारता कितें करूं एक दीस मागीर ओग्गी पडलो हांवें म्हणलें आतां शांत बसतलो आतां जेजू मुखार जेजू तूं उलय ना कितेंय कर आतां ओग्गी बसता तुज्या मुखार आनी जेन्ना ओग्गी बसलो हें करीत बसलो कलर उलयता तेन्ना होली स्पिरीट उलोवपा लागलो आनी जेन्ना होली स्पिरीट उलोवपा लागलो आनी होली स्पिरीटान एक एक उतरां येवपा लागली जेन्ना एक एक उतरां म्हज्या तोंडासून भायर सरपा लागले आनी त्या उतराचेर हें मारता पावर हांवें एनाउंटिंगान बरत आसा आमेन आनी जेन्ना तो उतर म्हाका उलयता आनी उतर जेन्ना उलयता भितरल्यान कितलेच तरी उतरां आयले कितलीं वर्सां वाचलेलीं उतरां आयकल्लीं उतरां आनी ते फिल्टर जावन येयला उतरां सोबी आनी उतर भितरल्यान येत आसा येत आसा येत आसा टेन्शन खंय म्हूण खबर ना प्रॉब्लेम खंय आहा म्हूण खबर ना कितें जाता म्हूण खबर ना कांय ना भितरल्यान हॅप्पी आमेन एकला बायबल म्हणटा जर तुमच्या भितर उतर ना कांयच ना ऐके ना देवचारान पळयला काय ना जेजू कडेन कसो म्हणटा तो म्हणटा अरे तुका भूक लागू ना एक काम कर फातर आहा ऐके ना ब्रेड कर उणे कर आनी खा पण बापान कितें म्हटलें हे ब्रेडान कांय जावपा ना हे खाव नाका मरतलो पण जे पण बापाचे उतर खातलो तो केन्ना मरचो ना सासणाचें जिवीत आमेन सजमाले तुम्ही कितें म्हणटा तें हांव तुमचे कसले प्रॉब्लेम आसूं उतर पुरो देवाचो फकत जेजूचें उतर पुरो तुम्ही उतराक घेवन ते चोरांक लागले सगळे तुमचे ब्लेसिंग आपुणूच ओपन जाता एक दीस अशें जालें म्हाका सकाळी फुडें 3 लाख भरपा जाय हातीन कांयच ना बँकेसून कॉल येता कित्याक बिजनेसान सगळे पयशे लॉस कोणा कडेन मागतलो 3 लाख 1000 बॉडीगार्डाक मागल्यार दिवपा ना बरें बॉडीगार्ड तो दिता सांगता एग्जाम्पल हेगे ना 3 लाख बॉडीगार्डा कडेन मागले जाल्यार हांव म्हणटलो अशें म्हाका विकच्या पडटलो 3 लाख आनी हांवें कितें केलें हांव आनी म्हजी मिसीस बेडरुमान गेले सकाळच्यान थँक्सगिवींग करीता मागणी करीता जेजू कडेन करीता दीस जाले सांज जाले रात जावपा येयले 11 जाले 11:30 जाली 12 जावपा येयले रातचे 12 आनी फाल्यां सकाळीं भरूंक जाय नाल्यार अरेस्ट ऑर्डर कोणाक सांगतलो सगळ्यात पयशे घाल जेन्ना मागपा वयता काय ना सजमाले कितें म्हणटा हांव ऐके ना सगळ्यात पयशे घाल आनी जेन्ना तूं हेल्पाक वयतलो काय आसपा ना एक्सपिरियन्स आहा पण एकलो आसा तो जेजू जिविताचो देव तेजे बॉल्स केन्नाच खाली ना भरलेले आहा हाज्या मागीत रावले तुमकां सांगता 12 सुमार एक कॉल येयलो सडनली ते गोंयन फोन करता आनी म्हाका म्हणटा ब्रदर तुजें कितें जालें फाल्यांचें वचपाचें कितें जालें हांवें म्हणलें तो जेजूच जाणा आजुनूय म्हणलें कांय येवना पण जेजूच प्लॅनिंग करता जेजूच दितलो
बेस्ट प्लॅनिंग त्यांनी केलं. सडनली त्यांनी आपल्या चेडवाकडे उलयले आणि उलयता असताना 10-15 मिनिटांनी म्हाका फोन येयलो. ते म्हणटा आपूण आता 3 लाख रुपया हांव धाडटा. आमेन. रातची 1 म्हटल्यार 3 लाख रुपया अकाउंट. हे मिरेकल. आणि असं एक मिरेकल न्हू, खूप खूप. पण हे बेश्टें जावना. अशें दिसता न्ही की आतां मागणें केलें जाल्यार आतांच सगळें भावाट आलोंक जायना. कितें पासून जावं इतलो देव दितलो न्हू, मेजपाक जावचें ना. ते फाटले ते चिल्लर गेला, ते चिल्लरा फाटल्यान वचनाकाच. जे चिल्लर तुमच्या कडल्यान गेला न्हू, ते चिल्लर तेच्या फाटल्यान वचनाकाच. आता नोटी येतले तेच्या फाटल्यान रावा. पण कित्याक तेच फायनान्स देवाच्या मुखार घेवन येयलो म्हाका. देवाच्या मोगान म्हाका धरलो. जेजू म्हणल्यार कोण, देव म्हणल्यार कोण, मोग म्हणल्यार कितें, जेजूचें उतर म्हणल्यार कितें, हे सगळें कळोन येवपाक लागलें. कित्याक लागून देव मोग करता. आमेन. जेजू मोग करता. आनी त्या जेजून अशे भशेन आमच्या लायफान मोग केला. आमकां जायत्यो वस्तू आमकां दिश्टी पडना. आमी केन्ना पळयलां, जेन्ना आमी वयता एक बी घालता, है ना, बी घालता, माती हाडटा, भरून एक आयदनान माती घेता आनी तेजे भितर एक बी घालता. कसले बी घाल, एक बी घालता. आनी ते बी घालतकीर ते बी केन्ना मातयेचे भितर वयता, है ना, आनी तेजे वयर फकत माती दिश्टी पडटा. आनी आमी जेन्ना बी घालता आसतना भावार्थान घालता, हे आमी बेश्टे अशें ते कितें जावपा ना रे अशें चिंतून घालता का भावार्थान घालता? घालता काय ना. पण झाड दिश्टी पडना, काय दिश्टी पडना. पण आमी उदक घालता आनी थोड्या दिसान पयलें जाल्यार बारीक भायर सरता, है ना. आमी म्हणटा हें बारीक आसूं रे, कितें इतलें बारीक घेवन कितें करया अशें म्हूण आमी चिंतता ना. थोड्या दिसांनी पळयता तो व्हडलें जाता. आनी व्हडलें झाड जातकीर तुका सारक्या टायमार ते फ्रूट दिवपाक स्टार्ट जाता, है ना. तेच भशेन जेन्ना तुमी दीस रात पॉझिटिव्ह मागणी करीत रावता. पॉझिटिव्ह म्हणल्यार कितें, जेजून म्हाका भरपूर दिला, हांव गिरास्ताय आसा, म्हजे भितर भरपूर आसा. तुमकां स्वता तुमकां विश्वास जावपाक जाय. कित्याक मिरेकल जायना? तुमकां स्वता तुमच्या जिवितांत तुमकां कितें बडबड करता. हाजे प्रॉब्लेम तूं जाणा, हेच प्रॉब्लेम, हेच आमचे प्रॉब्लेम. आमी अशे प्रॉब्लेम दाखयता ओपन करून. तूं जाणा कितलं टेन्शन आता घरा कडेन बायले फुडल्यान. तूं जाणा कितलं टेन्शन आसा म्हाजें, है ना. हो टेन्शन आनी दिता. तें टेन्शन काडपाक जाय, तो प्रॉब्लेम काडपाक जाय. कसो? तुज्या उतरांनी. कांयच ना प्रॉब्लेम, ना कांयच ना दुयेंस, ना कांयच ना. एवरी डे आपल्या रिलीज करपाक जाय आपल्या कुडीक. आनी ते वचोन ते उतर वचोन ते पॉझिटिव्ह झाड जातलें. आनी पॉझिटिव्ह झाड जाता आनी व्हडलें झाड जाता आनी तुमकां फ्रूट मेळत रावतलें. कांयच रावना, सोंपचेंच ना. कितले अशे आनी तशे मागणे न्हू. रातचे बसताले 12 मागण्या, फातोडी सोज जायच मागणे करतालो बसून. आनी मागणे कितलेशे वाचते, हिशोब ना. कित्याक म्हणजे म्हाका जेजू कडेन एकूच सांगलें, तूं कितें दिता या ना दिता म्हाका नाका, म्हाका फकत तूं जाय. इतले वर्सां
म्हाका पयशे जाय, म्हाका बंगलो जाय, म्हाका गाडी जाय, म्हाका हें जाय, म्हाका हेल्थ जाय म्हणून धांवतालो, तेच म्हाका प्रॉब्लेम उडयताले. आगोच्यो वस्तू फाटल्यान धांवतालो, तेच वस्तू म्हाका उडोवपा लागले. सजमता कितें म्हणटा तें? आनी जेन्ना जेजू जाय म्हणून ते फाटल्यान चलपा लागलो, तेच तू वस्तू म्हाका उबारपा लागली. आमेन. सजमता कितें म्हणटा तें? जेन्ना पिटराक जेजू उदकान चलतालो, त्याचे भितर एक उमेद येलो. हे के ना? जेजू म्हटले, तो म्हणटा, पिटर म्हणटा, जेजू हांव येऊ? म्हणून यो. अरे बापूय चलोवंक शकता जाल्यार पुताक जाय ना? हे के ना? हाजो चेडो तूं हांव चलता उदकान जाल्यार तुजें चलोवंक जावचें ना? यो. चलोवंक लागलो, तो बी चलोवंक लागलो. पण तो बापा भशेन जावना. हे के ना? बापा भशेन जावना. चलोवंक लागतकीर तांकां सांगलें आसतलें न्हू, बाकीचे शिष्य आसलेले बसले तांकां, चल मरे, हय कसो चलता उदकार, तुमच्यान जाता? गमंड येयलो, टांग करून बुडलो भितर. आमेन. ह्या तो चिंतलो आसतलो, पळय जेजू चलता जाल्यार हांव चलता, पळय तेजे लेवलाचेर येयलो. ना जटापाक करून बुडपा लागलो. तेंच उदक ताका चलयतालें, तेंच उदक ताका बुडोवपा लागलें. आनी तेन्ना जेजूक ताणें कितें म्हटलें? जेजूक जेन्ना उलो मारलो, जेजून ताका उबो केलो. तोच उदक जो ताका चलयतालें, तेंच उदक ताका बुडयलें आनी तेंच उदक परतून ताका उबो केलो. सजमता कितें म्हणटा तें? जे वस्तू तुका सकल डुबयता, जे वस्तू तुका सकल व्हरता, जे प्रॉब्लेम तुका सकल व्हरता, तूं जेजू फाटल्यान चलोवंक लाग, जेजूचेर बोवाट कर आनी तोच वस्तू तुका वयर काडपा लागतलो. कित्याक? तुका आनी म्हाका पळोवन न्हू, तो जिविताच्या बापायक पळोवन. तुजे आनी म्हाजे कोण आयकचो ना. ताका लागून बापूय म्हणटा, हे जसो तूं टेन्शनाक, तूं फकत एक थेंब उदक भरून दाखय, या तूं एक पानां हालोवंक दाखय. हालोवंक जाता आमच्या? समजा तें झाड हांगासर फूक मारतलो, तें झाड हालतलें? सजमतला कितें म्हणटा तें? कांयच जायना आमचे कडेन. उगडास करा, जे वस्तू तुमी ते वस्तू फाटल्यान गेले आनी तुमकां बुडयतलो. हांव तुमकां सांगता, जेजू फाटल्यान चला, तेच वस्तू तुमकां वयर काडटा. तो जेजूचे आवाज आयकता. हांव जाणा तुमी बसला एकल्या ना. तो जेजू तोच शब्दान, तोच आवाजान, तोच हातीन तुमकां उबारीत व्हरतलो. पण बावाट हे जाग्यार कितलेशे लोक येले, कितलेशे लोक हिलींग घेतले, कितलेशे लोकांक ब्लेसिंग घेतले. पण देव जे जाग्यार धाडटा, तेच जाग्यार तो उबारूंक स्टार्ट करता. पण देवाचो नाका. कितलेशे लोक म्हाका कॉल करता, ब्रदर आपूण येवंक सोदता, पण संडे दिसा येवंकूच पावना. येवचो ना. कित्याक? तूं हांगा येयलो जाल्यार ते देवचराचेर फायर सुटतलो. तेका घाम सुट्टा. तेका घाम सुटूंक जायना म्हणून तुमकां धाडपाना तो. सजमता न्ही? कित्याक? की हांगासून वयतकीर तुमच्या फाटल्यान हांव बसता, हात उबारून तो जेजू मुखार. कितें मागता हांव जेजू कडेन? जेजू कडेन सदांच बसता हांव म्हणटा, सोम्या जेजू, हे भुरग्यांक जर तुवें हांगा धाडला जाल्यार तेंचे गुड न्यूज येवपाकूच जाय. तेन्ना पर्यंत हांव जेजूक सोडपाचो ना. सजमता? हांव तो फायट करता तो बसून. पण लोक कितें करता, थोडेशे मेळटाले, आसो आतां नाका, आतां थंय आसूं नाका थंय. बापूय म्हणटा, तूं मागीत आहा. तो देवचाराचें आयकून गेलो. रातगी पावताले आनी 4 वर्सां काडप. सजमता? तुमकांच खबर ना कसो देवचा कशे भाशेन येवन ओडटा तो. चान्स आमी दिता.
जायते फावटी आमच्या लायफान चिंतपा जाय, बारीक चिंतूंक जाय. कितलेशे लोकांच्या लायफान ब्लेसिंग पळयलाय, कितलेशे लोकांचे भितर सुटका पळयलाय. पण ते लोक आपले काम जालें जालें, ते जेजूक थँक्स करपाक वचून येना. कसले कसले प्रॉब्लेम, कसले कसले लोक कॉल करताले, कसले कसले मिरेकल त्यांच्या लायफान जाता. आज तुम्ही जाणा, आता हांव फाटल्यान तुम्ही वर्शिप करता आसतना हांव फाटल्यान उबो आसलो. तो फाटल्यान उबो आसलो, देवाक हांव थँक्स गिविंग करतालो. आनी जेन्ना देवाक थँक्स गिविंग करता आसतना आत्म्यान जाता म्हाका भितरल्यान होली स्पिरीट उलयता. वो जो आता मंडेसून घेवन अख्खो वीक शेनवार पर्यंत तुमच्या खातीर अख्खो वीक आता दीस आनी रात मागण्यान बसपाचो आसा. कोणा खातीर? आमेन. जेजू कोणा खातीर येयलो? सो आमी ते भशेन जावंक जाय. आमी चडांत चड दुसऱ्या खातीर मागूंक जाय. तुम्ही जाणा, आता कितलेशे भुरगे ऑन द स्पॉट मरण वयता. कितले लोक ते सोऱ्यान, पाटकान, संवसारान काय ना सोरो पिवन आपल्या बायलेक, भुरग्यांक, आवयक मारून, चावन ना, खावन ना, असले स्पिरिटान अटॅकान पडलेले आसात. कोण तलवार करतलो तांकां? ते तुमच्या मागण्या उद्देशी तेंचो आत्मो सालवार जाता. तुमकां दिसता आसतलें आमी रुमान बसून मागणी करता, कितें जाता काय म्हणून तुमकां खबर ना. तुम्ही मागणी करता आसतना कितलेशे लोकांचो आत्मो सालवार जाता, तेंचे जीव सालवार जाता. कितलेशे लोक जे रातचे वचून गळपास दिवन मरण सोडटा, पण तुजे मागणे आयकून देव तांकां सुटका दिता. आता दिसता ना, पण तुम्ही जितले मागणे करता न्हू ते फळ तुमकां मागीर दिश्टी पडटा. एक लागून सदांच मागण्याक बसा. आनी चडशे लोक आपल्या पासूनच मागीत रावतात. तुम्ही जाणा, इतलं टेन्शन असताले माझ्याकडे, पण तेजे असता दुसऱ्यांचे चिंतालो. तुमकां खबर पासून ना तुमच्या बद्दल हांव कितलो चिंतता तो. हांव आनी म्हाजे मिसीस बसता आनी चिंतता आमी, बाप तेंचे अशें जालें न्हू, बाप तेंचे अशें का, अरे इतले त्रास काडटा न्हू, इतले दूख काडटा न्हू, अरे अशें म्हणटा. आनी आमी मागीर उगडास करता देवा मुखार दवरता. बायबल कितें सांगता? दुसऱ्यांचे जो त्रास दुःख आसा ते आपले दुःख भशेन सजमून घेया. तशें सजमून मागा. तुमचे बरे काम पळोवन देव बरें फळ दिता. आजच्यान स्टार्ट करा, तुमच्या लायफान स्टार्ट करा. पळया देवाचो पावर कितें आसा, जेची शक्ती कितें आहा ते पळयास. इतलं अनाउंटिंग तुमच्या भितर देव काम करूंक लागतलो. आणि तुम्ही एव्हरीडे सेम प्रॉब्लेम घेऊन तरी भोंवता, सेम प्रॉब्लेम तरी घेऊन भोंवता, जाल्यार तेजे मिनींग जावन आसा की तुमचे मागणे बापाय कडेन पावना. पावना म्हणजे कितें? आता हांगासून आमकां मडगांव वचपा जाय, ऐका ना, मडगांव वचून कितें हाडपा जाय. तूं मडगांव गेल्यारूच हाडटलो, मडगांव गेल्यारूच हाडटलो काय ना. आता हांवें सांगलें तुमकां मडगांव चला एक 50,000 $50,000 ते घेवन यो. तूं अर्दे वाटेकूच रावन म्हणटा ना 50,000 येवकूच ना, कशें येतलें? तुका मडगांव वचपाकूच जाय. सजमता कितें म्हटलें तें? जेन्ना पळय तूं मडगांव वयतलो, तेजे कडेन 50,000 घेवन येतलो, तेन्ना तूं येवन म्हाका सांगतलो 50,000 आपण हाडला म्हणून. तूं अर्दे वाटेकूच रावन म्हणटा पयशे येवना, पयशे कशे येतले? ते भशेन देवा कडेन जो ब्लेसिंग आसा तो ब्लेसिंग घेवपा खातीर आमचे मागणे ते देवा कडेन वचपाक. आमचे मागणे कसले मागणे? 20 मिनटां मागणे केले जालें तण, मागीर कांयच ना. आनी मागीर थोडे वक्त मागणे करता, मागीर आमचे दीसभर चिंतप कितें जातलें, कितें जातलें, कशें जातलें, कशें चलतलें, कशें फुडार, कशें. आनी तूं चिंतून कितें तरी करतलो ते पयलीं म्हाका सांग. जायते लोक आपल्या भुरग्यांचें कितें जातलें, आतां तें कादार करपा जाय, ताका चेडूं पळोवपा जाय, चेडो पळोवपा जाय, पयशे जाय, भांगर जाय, चिंतत रावता, है का ना.
पण एकट्याने बेस्ट आयडिया दिले. आमले एक लिस्ट काड, सगळे बरे एवरीडे तेजे हात धर मागणी करीत राव बापायक सांग. हे सगळे करपाक जाय. तुवें बेस्ट प्लॅनिंग केला, हे सगळे तुवें करून दिला. हांव सत मानता सोम्या जेजू हे सगळे जाले. ती मागता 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 जेजू दिलो. एक टेस्टमनी सांगता, एक भायरच्या देशात भायरच्या गावात ओके क्रिसमस लागीं पावलो आनी तेंगेर एक मांजर आशिल्लो. ओके तो मांजर ल्हानपणासून तो व्हड जालो आनी भरपूर मोग करताले ते मांजराक. ते भुरगीं तेजे फॅमिली सगळे भरपूर मोग, बरो दिसतालो, भरपूर लेवीचो सारको आनी बरे मोग करताले तेका. आनी एक दीस कितें जालें, तो मांजर खंय तरी भायर गेलो जर अर्दवर चडांत चड भायर रावतालो. खंय असो तो घरा भितर धांवून येतालो. आनी ती वयत म्हणटा एक दीस जाले, 2 दीस जाले ते मांजरूच दिश्टी पडना. आनी ते घरांत रडपाक स्टार्ट. जो कोण पोसता तांकां कळटा, हाय ना, कोण पेटो पोसता मांजर पोसता ताका कळटा कित्याक ते आपले भुरगे भशेन ताका पोसता. आनी जे कोण पोसिना तांकां ते सजमाना. मागीर ते भयण म्हाका फोन केलो आनी रडोंक लागले. म्हणलें कितें जालें भंय? ना म्हणटा ती मांजर गेला आनी घरांत सारके भुरगीं रडटा, सगळे रडटा, टेन्शन. आतां म्हणटा ते कोण तरी किडनॅप केला काय, कोणी ताका मारून उडयला काय, ताका कितें केला हांव नको म्हणटा. सो हांवें म्हणलें ओके मागणी करता चालें. हांवें जेन्ना मागणी केलें, मागणी करता आसतना देवान एक दर्शन दिलो. तेन्नाच एक दर्शन, अशें दर्शन दिलो की तो मांजर ताच्या हातीन आसा आनी ती फोन घेतला आनी त्या फोनार म्हाका म्हणटा ब्रदर मांजर येयलें हां थँक्यू म्हणटा आनी आती राव ते भशेन. हांवें ते भयणीक सांगलें जेजून म्हाका हें दर्शन दिलां जाल्यार 100% तो मांजर तुका देव दितो सांगलें. ऐका ना, 2 दीस जाले, तिसऱ्या दिसा फोन. एकदा न्हू 2-3 फावटी फोन येयलो. हांवें फोन घेतला. हांवें म्हणलें कितें जालें? हो रडोंक लागले व्हडल्यान. सायबा हांवें म्हणलें कितें जालें? व्हडल्यान. हांवें म्हणलें कितें तरी जालें सिस्टर, कितें जालें? ना येवंकूच ना ब्रदर. हांवें म्हणलें सिस्टर जेजून दाखयलां 100% येतलें. तूं थँक्स गिवींग करीत राव. तू फकत जेजू थँक्यू म्हण की जेजू थँक्यू जिजस तुवें धाडला. थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस म्हणीत राव. ना ब्रदर कोण तरी मारलो आसतलो, ना ब्रदर मेल्ले हांवें ते मरो ते मारू कितें जावं तो जेजू जिवीत कोण ताका हाडटलो. हय न्हू ब्रदर, वय न्हू अशें परतून आनी परत 2-3 दीस जाले. परत फोन घेतलो. परत वय काय म्हणलं आतां कितें जालें? ब्रदर येवं ना. सजमाता म्हणजे जें दर्शन देव म्हाका दिलां तें म्हाका कन्फ्यूज करूंक सोदता. हांवें म्हणलें बय तूं कितले रड कितें कर हांव नको, पण जेजून सांगलां ते मांजर येयलें म्हणजे येयलां. हें दर्शन देवान दिलां, हें 100% तें जालां. परतून सजमून परतून मागणी केलें. पळय आयका सारकी स्टोरी टेस्टमनी. आनी क्रिसमस लागीं पावले तेन्नाच क्रिसमसा टायमारूच क्रिसमस लागीं पावता तेन्ना ताका 15 दीस का 6 दीस कितें जातालो तो मांजराक. ते घरासून भायर रावता आनी क्रिसमसाच्या एक दीस रातचें आमचें प्लॅनिंग चलता होता. आतां क्रिसमसाक कितें करचें, कितें कशें कितें जायते पयशे उणे पडटा हातीन. ओके जेजू कडेन मागीता. हांवें म्हणलें जेजू कितें ना कितें वाट करतलो आनी जेजू जाणा जेजूचें काम तो बेस्ट प्लॅनिंग केलां. एवरीडे थँक्स गिवींग करीत रावतालो. आनी हे क्रिसमसा दिसाक सकाळी फुडें फांतोडेचेर थंयच्या टायमा प्रमाणे 2 सुमार दारा कडेन रावन मियाव मियाव करता. ही भयण गेले, दार उगडलें. दार उगडटकीच पयलें तरी हांगा जॅम केलें आनी हातीरूच दवरला आनी सेम कॉल केला. हातीरूच आहा तेज्या हातीर आनी म्हाका फोन केला ब्रदर थँक्यू थँक्यू थँक्यू. हांवें म्हणलें कितें जालें? येयले फोन येयलो आनी थंय येयले म्हणपाक लागलो. हांवें म्हणलें तो खंय आसा? हय चोय. हांवें म्हणलें चोय आतां म्हणलें तूं चोय. ते म्हाका सांगता चोय चोय म्हणजे हातीन आसा. हांव कसो चोयतलो? तूं चोय म्हणून सांगलें ताका. आमेन. आनी ते भयण
तुमचे मन इतले उक्ते झाले आणि सडनली 50,000 अकाउंटार येले. देवाचे काम समजता. आता ते गोंय सांगता जाल्यार हांव टेन्शनान रडलो जाल्यार अरे बा जेजू हे कितें जालें, खरें जालें काय जातलें काय ना, हेगे ना. तेका लागून बायबल म्हणटा कुड्ड्याक रस्तो दाखोवपाक नजो, हेगे ना. एक ऑलरेडी एकटो कुड्डो आहा आनी दुसऱ्या कुड्ड्या फाटल्यान घेवन वयता, दोगांय पडल्या सकयल. ते भशेन बाबाट म्हणटा तो हालोवंक जायना. देवान कितले 4-5 वर्सां पयलीं देवान 2 दर्शन दाखयलो म्हाका. मागणी करता आसतना हांव पळयतालो अशे लाखांनी लोक दाखयला जेजू म्हाका उबो रावपाक जागो ना. दर्शनान पळयता हांव अशें गुता लोक, अशें गुता लोक, हेवटेन गुता लोक, जागो ना म्हाका. आनी ते एक व्हडलो दोंगर कसो दिसता, दोंगराचेर इतलो लोक दिश्टी पडटा. हांवें म्हणलें बेश्टो म्हाजें चिंतना आसतलें चिंततालो. चड हें बेश्टें चिंतना आसतलो तेका लागून दिश्टी पडलें आसतलें. परत 8 दिसांक परत तोच. आनी मागीर तें जालें मागीर तशें आनी जायते म्हाका हेंच दिश्टी पडपाक लागलें भरपूर. आतां तुमी चिंता आमी हांगा थोडेच घेवन बसला हेगे ना. आतां 4 वर्सां पर्यंत हांव फायट करीत आहा जेजू कडेन. कोणा बरोबर? देवचा बरोबर. कितें म्हणून जें जेजून दाखयलां तें 100% जेजून केलें. तो व्हडले वस्तू दिवच्या पयलीं तो आमकां तयार करता. तयार करता. तुमकां जर प्रॉब्लेम आसा जाल्यार हांव सगळ्यांना पयलीं जेजून थँक्यू म्हणटलो. उगडास तुमचे प्रॉब्लेम आसा जाल्यार उगडास सोडा की जेजू तुमकां भरपूर मोग करता आनी देव कितें तरी करूंक सोदता तुमच्या लायफान. आनी जेजू अशें करतलो तुमच्या लायफान तुमी स्वप्नान न्हू आनी स्वप्न पयलें आसलो चिंतून आसतलें तसलें करतलो. हे बावाट तुमचेर आसपाक जाय. कोणा बावाडटा ते आमेन म्हणून रिसीव करा. आमेनाचे आवाजूच येऊ म्हाकाच आवाज येऊ म्हाकाच आवाज येऊन आनी सगळ्यांक खंय पावतो. सगळे आमेन म्हणल्यार आवाज येतले न्हू. कोण म्हणटा कोण म्हणिना मागीर कशें आवाज कशें येतले. तुका आवाज येयलो मगे सकाळी च्या पिवून आमेन. हे आता हांवें शिकयलां तर उगडास उरतले उरतले आनी उगडास तरी उरले जाल्यार नेक्स्ट संडे टेस्टमनीच तुमचे. टेस्टमनी तुमचे कोणाचेच ना. थोडे लोक इतले एक लोक मागणेच करना डायरेक्ट सांगता तुझे काम जालें चल. तो पयलो नेक्स्ट ताका टेस्टमनी घेवन येता. कित्याक सांगलें उतरां बावाट दवरले ते. बावाट इम्पॉर्टंट. आता तयारी करा फुडले संडेचे. जाता तितले कोणाक आत्म्याक जाता इतले न्यू लोकांक सांगपाक स्टार्ट करा. आमी जायते फावटी आमचें चिंतता आमी कितें पयलीं आमच्या मेंडान कितें आसतालें पयलीं हांव जेन्ना मागणी करतालो जेजू म्हणटा जेजू तूं पयलीं म्हाका दी मागीरूच हांव तुजी मागणी करतलो मागीरूच हांव टीच करपाक वतलो. कितले वर्सां मागलें कांय जावना. मागीर जेजूक सांगलें जेजू आतां तुजें काम पयलीं करता तूं कितें करता कर. जाल्यार तेजें काम करता म्हणून फुडें सरलो मागीर दारां उक्तीं जालीं. समजता कितें म्हणटा तें. पयलीं आमी कितें म्हणटा ना पयलीं म्हजें काम जावन हांव तेन्ना दुसऱ्यांक सांगतलो. ना तूं दुसऱ्यांक सांगपाक लाग कित्याक तेन्ना तुजो बावाट वाडटलो. आतां तूं जर चिंतता न्हू म्हणा हांव दुसऱ्याक म्हजें काम जावन हांव दुसऱ्यांक कशें सांगू म्हणजे तूं नेगेटीव पॉयंटाचेर सकयल वयतलो. तूं म्हणटा म्हजें काम जालां म्हणून सत म्हणून तूं दुसऱ्यांक संवाद करपाक वयता जाल्यार तुजें काम वयर उबारी करतलें. वयर उबारी करतलें उबारी करतलो कित्याक तुवें सत मानलें. तुवें डावट करूं ना तेजेर. तुवें बिलकुल दुबाव करूं ना तेजेर. तुवें हें चिंतलें
सोम्या माझ्या भशेन कितलेशे लोक त्रासान आसात, कितलेशे लोक प्रॉब्लमान आसात. तेंकाय हांव वयर उबारतो, तेंकाय हांव काडून हाडटलो, तेंकाय तुज्या मुखार हाडटलो. हांव जाणा म्हाका तो देव मेळा, तो देव तेकाय तूं पाव. हे काय सदांच माझे मागणे असता जेजू कडे. कितें मागणे असता जाणा, जेजू तुवें म्हाका भरपूर दिला, तुवें रिणांतल्यान म्हाका भायर काडला, आनी जेजू हांव प्रॉमिस करता कोण रिणा ना तेंकां हांव दिवन रिणांतल्यान भायर काडटलो. आनी हें जाता 100%. पळयत रावा, येता त्या दिसा कितलेशे लाखांनी पयशे हांव दितलो तेंकां, तेंकां रिणांतल्यान हांव भायर काडटलो. हे मन आसता. देवा म्हाका दी, हांव तुवें सांगता दुसरो सकल असो दी. देवा म्हाका इतलें दी की हांव दुसऱ्याक वयर काडूंक आनी तुज्या नांवाचे महिमा जावपाक. मन उक्तें करपाचें. तूं दी ना दी, तूं देवा म्हाका मन उक्तें केलां. देव म्हणटलो व्हेरी गुड, सारकें. हे घे ना, येतलें. वेट करा. जितले पॉझिटिव्ह बी देवा मुखार येता. तुम्ही जाणा हांव उसगांव तिस्कार रावतालो, उसगांव तिस्कारसून पणजी वयतालो एवरी डे उतरां आयकपाक, टू व्हिलर घेवन. तेन्ना पेट्रोलाक पयशे ना. आनी आमगेलो धाकटो बाबा आशिश तेन्ना टू व्हिलर घेवन. पेट्रोलाक काय ना. तुमकां खबर आसा कितले फावटी पेट्रोलाची टाकी ओपन करून फूक मारतालो आनी गुडी लावप आनी मागणें करप, जेजू म्हाका थंय पावय. आनी पावतालो. एक दीस परीक्षा जाले म्हाज्या लायफान. परीक्षा म्हणल्यार कितें जालें, पेट्रोल इल्लें आहा, पयशे कांयच ना. आनी ते बी फातोडी सकाळचेर उठून वयताले आनी घरा पावता म्हणल्यार 3-4 जाताले. पोटार जेवण बी कांय ना. आमी तें जेवण दवरतात. आयज जेवण ना, सॉरी नेक्स्ट संडे. कित्याक आमी काल मडगांव उरले आनी राती 1 पावले. आमी लेट जाले आमकां, त्या खातीर दवरून पावना. ओके, आयज जेवण भरपूर मेळटलें तुमकां. आमेन. तेन्ना हांव सकाळी उठोन पयलीं घेवन वयतालो टू व्हिलरान आनी पेट्रोलाक पयशे ना. पण लागीं कितलें चर्च जाल्ले, कितले जाग्यार मागण्या वचून जाताले, पण ना, हांव तितलेंच पयस वयतालो. अशें चिंतूना की म्हाजे पयशे ना, हांगाच बसुया ना. एक दीस जालो न्हू, कितलीं वर्सां गेलो आनी हांव गेलो आनी बसोन येता. अर्धे वाटेक पावले, सांज जाले, 4-5 जावपा आयले. अर्धे वाटेक भूक लागला. बाबा धाकटो अर्धे वाटेक पावले, पेट्रोलाक बंद पेट. साहेबा म्हणलें सदां मागणें करून वयतालो, पावतालो. आयज कितें जालें आनी पेट्रोल हाडटलो जाल्यार पासून 1 रुपया ना. आनी आमी रावलो गाडी बंद दवरून थंय तिगून. आनी एकलो बायकवालो येयलो. कितें जालें म्हणून पावलो. हांवें म्हणलें पेट्रोल बंद. हांगाच हांव हाडटा म्हणून पावलो. तो गेलो बेगीन बायक घेतलो आनी पेट्रोल घेवन येता. हांव मनाक चिंतता, जेजू आतां पेट्रोलाचे पयशे दिवपा नाका, कितें करूं कांय ना. हांवें म्हणलें जेजू तूंच जाणा. आनी तो येयलो बेगीन पेट्रोल दिलो. आमकां राव रे तुजे पयशे दिवपा जाता. कांय नाका म्हणून गेलो. राव रे अशें करता म्हणून तो नाच गेलो. हांवें म्हणलें सजमता तुमचे कडेन कितें आसा कितें ना देव ना. तुजें मन देवा खातीर कितलो आहा तें इम्पॉर्टंट. लोकांक दिसता ब्रदर हांगा उबो आहा, जायते सांगता ब्रदरान काडल्या ते परिस्थिती पळयले जाल्यार तुमी फाटल्यान अशें रावतले फाटल्यानसून. तेज्या उपरांत हांगा ब्रदर जावन उबे रावला. थोडे त्रास काडू ना, थोडे प्रॉब्लेम काडू ना, थोडे हे करू ना. तेतून आनी लोकांचें आयकपाक जाय. लोकांचें चड फॅमिलीचें अर्दें कितें आयकचें पडटा. फॅमिली भायर सगळें जेन्ना तुवें कांय ना सगळें आयकचें पडटलें. आनी तें आयकल्या पासून तेय हांव एक ग्लासीक सजमून घेतालो आनी वयतालो. जावं सोम्या एक ग्लासीक सजमता जायतें. पण इतलें लागीं आसलें पण वचनालो, थंयच वयतालो. जावं कितले पयस आसूं या. आतां हे पळय एवरी डे बेलगांवसून येता आनी हांगा लागीं कितले लोक आसा.
प्रॉब्लेम जाल्यार 10 फाटी फोन करता म्हाका, पण हांगासून हांगा येवपाक जायना. बेलगांवसून येवप शेनवारा आनी आयतारा परत आतां बेलगांव वयतले. आतां तेंचे आनी एकदा 5-1 लोक येवन आयज. तशें आमी कितले लोक बारीक बारीक निमताक लोक रावतात. शैतानाक एक संडे चुकप म्हणल्यार अख्खो विकाचो ब्लेसिंग. ते व्हॅल्यू खबर ना. इम्पॉर्टंट जेजूचो व्हॅल्यू, इम्पॉर्टंट जे जाग्याचो व्हॅल्यू, इम्पॉर्टंट तूं खंय वयता तेजी व्हॅल्यू. व्हॅल्यू इम्पॉर्टंट. जेन्ना तेजे शक्तीक जेन्ना व्हॅल्यू दिता, तेज्या हजिराक जेन्ना व्हॅल्यू दिता, हे जाग्याक जेन्ना आमी व्हॅल्यू दिता, तेजे व्हॅल्यूवाचे जे फ्रुट्स आहा ते भरपूर आहा. भरपूर. कितले कितले टेस्टमनी म्हणून सांगो, कितले टेस्टमनी सांगो, भरपूर टेस्टमनी आहा. आनी ते टेस्टमनी देवाक रूप आला. आता तुम्ही आता 1-2 लाख लोकां मदीं तीच करता ते दर्शन हांव पळयत येता. पण अशे लोकांक थोडेशे पळयती कशें दिसता आसतलें, केन्ना तरी जातलें काय, केन्ना इतल्या लाखां मदीं पळय काय. पण बापाट म्हणटा तो आलचो ना. ते कितें जावं, देवाक जाय 40 दीस फास्टींग रावलो जाल्यार 40 दीस रावपाक रेडी आसा. हांव जेजूक म्हणटा, हे भुरग्यांक टेस्टमनी येवपाक लागून म्हाका कितें करचें पडटलें. जायते लोक चिंतना, खबर पसूना तुमकां, पण एक टायम तो देव तुमकां सांगतलो. तुमचे टेस्टमनी जावपा खातीर हांव जेजूक विचारता, हेंचे टेस्टमनी जावपाक लागून म्हाका कितें करचें पडटलें. फास्टिंगान वचपाक जाय, वचपाक रेडी आहा. दीस रात मागणे करून तेंच्या खातीर करपाक रेडी आहा, पण तेंचे टेस्टमनी जावपाक जाय. हे शायद तुमकां ते आवाज म्हाज्या पावना, पण म्हाजो आवाज बापायक पावता. तेच बापायक पावता. आनी थोडे लोकांक लागून तरी हांव इतले मागणे करूंक शकता जाल्यार 1 लाख लोक केल्यार कसलो मागणे करतलो तुमी चिंता. देव कमी दिवन पळयता. एकदा 2-3 लोक सुद्धा देव दितलो. तेच उमेद, तेच आशा, तेच मन आसपा जाय आमचे भितर. जायते फाटी मेळटा अशें येता, आसूं हे संडे बंदूच धरया लोकूच. पण होली स्पिरीट म्हणटा, ना तेका पळोवं नाका, तूं म्हाका पळय आनी चल. तूं फकत म्हाका पळय आनी चल. तूं फकत म्हाका पळय आनी चल. सजमता कितें म्हणटा देव, तूं बाबाक जितले बी घालतलो तितले तुका भरपूर मेळटलो. आमचे कडेन जे शिक्षा आहा, आमचे कडेन देवान स्टडी दिला, ते पॉझिटिव्ह आनी नेगेटिव्ह. हे गोंयांत फर्स्ट पॉझिटिव्ह नेगेटिव्हचे पॉयंट देवान म्हाजे वयल्यान उक्ते केले आनी तेजे बूक तयार केले. कोणाक खबर नासलें पॉझिटिव्ह मागणे म्हणजे नेगेटिव्ह मागणे कितें. सगळे लोक मागणे करताले. जेन्ना देवान म्हाज्या तोंडासून उक्ते केले पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह म्हणून, तेन्ना लोक चिंतूंक पडले की नेगेटिव्ह मागणे आसता. नेगेटिव्ह मागणे म्हणजे कितें, जेजू कर मरे, जेजू दी मरे, जेजू अशें कर, जेजू तशें कर, जेजू आमचो नोकर न्हू, जेजू आमचो नोकर न्हू, हे कर ते कर म्हणपाक. हे भशेन मागणे करा. थँक्यू जीजस, थँक्यू सर्गीचो बाप, तुवें म्हाज्या खातीर सगळें बेस्ट करून दिलां, तेज्या पासून थँक्यू. हंबल. जेन्ना जेजूक पयला तुमी, जेजू जेन्ना बाप्तिस्मा घेवपाक वयतालो, जेन्ना जॉन बाप्तिस्ट तो बाप्तिस्ट दितालो सगळ्यांक, आनी जेजू गेलो तेज्या मुखार, तो म्हणटा तूं बाप्तिस्ट. हा तो शॉक. तो म्हणटा आमी घेवंक जाय तुजे कडल्यान जेजू. तो म्हणटा ना, आतां सद्या अशें जावं न्ही, तूं दी. आनी जेजू जेन्ना काळती जालो आनी जेजू जेन्ना उठलो, तेन्ना स्वर्गांतल्यान आवाज येता, हो जावन आसा म्हजो बेस्ट पूत. सजमता जशें ते भाशेन तुम्ही मागणे करता, तुम्ही म्हणटा थँक्यू जीजस, आणि तुवें आमच्या पासून बेस्ट केला, सगळें करून दिलां, तेज्या पासून हांव तुका थँक्स गिविंग दिता, थँक्यू म्हणटा. आनी हांव हंबल जाता, हांव खालती जाता, आनी हांव खालती जावन तुका थँक्यू म्हणटा जेजू. जायते फावट थोडे लोक पळय
कोणसो मागणे करता हांव म्हणटा तेका सुद्दां न्हू हांव म्हणटा देवा तुका सुद्दां पळोवपाक हांव लायकी ना हांव दोळे बंद करता आनी तकली सकयल घालता इतलो बरो तूं सजमता हंबल जाय देवाक सदांच तेजे मन दुखनाका जेजू सदां खातीर जावन तेका थँक्स म्हणीत रावा तुमचे पोया मागीर देव कितें करतलो तें तुमकांच कळचें ना कितें करतलो तें तुमकांच कळचें ना तेजे कितें प्लॅनिंग आसा तें तुमकां कळचें ना तेजे कितें प्लॅनिंग तुमच्या लायफान आसा तुमकां कळचें ना पण एक दीस तुमी उबे जातले आनी 100 लोकांक सांगतले हें देवाचो प्लॅनिंग आसा जे उदक तुमकां बुडयता सकयल जे प्रॉब्लेम तुमकां सकयल व्हरता तेजेर नजर मारूंकूच नाका आनी जे उबारता तेजेर नजर मार आनी तेजेर नजर मारल्या जाल्यार जे कोणी तुका बुडयता तोच तुका वयर काडटा 100% सावपाकूच जाय बरोवन घे आजचे डेट आजचे टायम आजचे सगळे बरोवन घे तुम्ही असे चिंतू नाकात की हांगा येतकीर ब्रदर सगळे तयारी करून हाडटा म्हणून कांयच ना कितलेशे कोटेशन काढलेले असता घरा कडेन हांगा भितर सरले म्हणटकीर सगळें चेंज जाता आनी होली स्पिरिटाक जाय ते तोंडासून भायर काडटा हे होली स्पिरिटाचे आनी दुसरें एक इतले दीस जाले हांवें सांगू ना आयज तुमकां सिक्रेट सांगता इतले दीस जाले सांगू ना कित्याक तेजे वयर हांव केन्ना टॉपीक काडनासलो पण आयज तुमकां सांगता सगळ्या कडेन गिरस्ताय जावपाक सोदता न्ही सगळ्या कडेन गिरस्ताय पयशान ब्लेसिंगां वाडोवंक सोदता न्ही सगळ्या कडेन फर्स्ट बीज घालपाक शिका देवा नासतना घाल एकदां 100-200 पासून आसतालें कांय नासतलें देव म्हणटालो म्हाका हेच घाल वचपाक पासून नासतालें घालतना बाबाडटा व्हडलो अमावंट येता सजमता ना आपल्याकडे काय ना कसे घालतलो हे मात्र चिंतो नाकाच किती असू बेस्ट बीज बेस्ट काढून चीज दिवपाक फुडें सर थोडे पयशे वाचोवपा खातीर चिंतू नाकाच थोडे शेतां येतात हांव म्हाजेच सांगता एक दीस आमगेर पयलीं हांव ब्रदर नासलो तेन्ना आमगेर एक ब्रदर येयलो मागणे एका तेका सगळें कितें करचें म्हणून खबर नाशिल्लें कशें कितें करूं तें खबर नाशिल्लें खूब पण तांकां कितेंच उणें जावपाक दिनासलो खंयसून हाडून ताका कितें तरी कितें करतालो पण तांकां दाखोवनूच दिनासलो कांयच नासतालें तेन्ना आयज खबर आयज लाखांनी बी घालपाक पासून देव शक्ती दिता आनी त्या लाखांनी ग्रोवपाक पासून देव आमकां शक्ती दिता सायते पण अशें चिंतू नाकास हांव सांगता जाल्यार म्हाका कितें पयशे जाय या म्हाका हेका लागून जाय या तुमकां कितें हांव तरी सांगून कितें घेवपाक हे मेळटा देव सर पयलीं हाडटा हांकां फक्त ब्रदर हेच हांकां खबर ना तुमी गिरस्त जाताले तितूनच जातले कितले मागणे करा कितले ब्रदरा कडेन चला कितले कोई चला कितले मागणे करा रोडा कितें करा जेन्ना तेजे नियम पुरी करता ऑटोमॅटीक मागपाची गरज पडचे ना रडपाची गरज पडचे ना एवढे धांवपाची गरज पडचे ना हेज्या फाटल्यान तरी चलले आनी हे उतर सांगता तशें करपा लागले तुमी ऑटोमॅटीक तुमचे ब्लेसिंग पळयतले ते जायते फाटी बैल म्हणटा बेलगासून येवपाक पासून तांकां जायते उणें पडटा जायते पयशाचे प्रॉब्लेम येता आमकां तें सांगप ना तूं खंयच्यान तयारी कर आनी यो आनी तुजे कडेन ना खंयच्यान तयारी कर आनी घाल घाल एकल्याचे कितें कितें टेस्टमनी एकलो आनी बसतालो थोडो मागणे घेतालो तेजे कडेन घालपाक कांय नासतालें तो कितें करतालो पळय ब्लेड घेवन येतालो हातीन धरून आनी कितें करतालो सारकें सकयले एक बटन पळयतालो कट करतालो स्लो आतां येवन स्लो येवन तो बटन घालता पयशे ना कितें करता हे घे तो बटनूच येयल्ले शॉर्टाचे बटन ना तेगे आनी एक एकदां तो शॉर्टाक बटन ना म्हण अशें बांदून घे स्टायल
समजता पण आता इकडे करोडानी आहे. Yes. तो नाम बसो ना, तो नाम चितो ना, बटन तरी आण. ब्रदराक तरी बटन आता शिवून घेतो. समजता एका म्हणता पॉझिटिव्ह नाम बसू नका. असं ते तुरुस पुढे सर. तर तुमका थोड्या वाईट दिसो, हा तुमका वाईटाक लाव म्हणणार तुमचे भरपूर मोग करता. तुम्ही पैसे दिया ना दिया, या तुम्ही करा ना करा, हा काहीच ना. हा तुमचे भरपूर मोग करता. तुमच्यापासून किती तुम्ही रातचे 2 आणि 3 आमचो फोन मारलेला ब्रदर हाजीर असतो होतो. एका लागून की तुम्ही किती दितले म्हणून तुम्ही देऊ ना तो 100 पटी आपल्याला असं येऊन होतो. कित्याक त्याचे प्रतिफल देव देतो. आमेन. पण म्हणजे एकूण एक मनात किती हा सगळे जण गिरस जावपाक जाय. Yes. आमच्या मिनिस्ट्री पूर्ण तसे खाली हातीन आसून जाय. Yes. येस. आजचो आता नेक्स्ट एका व्हडलो मिटींग अरेंज करपाक सोदता गोंयांत. कमीच कमी 2 लाख रुपया जाय. व्हडले मिटींग अरेंज करपाक सोदता. एक व्हडलो ब्रदर हा देवान म्हाका तेजे दाखयल्लो म्हाका आनी तेजे दाखयल्लो पण तेजे नंबर ना. ते कशें कॉन्टॅक्ट करतलो कितें करतलो कांय समजना जालें. जायते लोक नंबर दिना. हांवें जेजू कडेन बसलो, जेजू तुवें तर दाखयला न्हू, फुडलें वाट तूं कर. पयलें जाल्यार तोच ब्रदर तोच तो म्हाका नंबर तेणी स्वता आपूण आपले नंबर धाडला. समजता देवाचो प्लॅन ना जाल्यार देव कितें उक्ती करतलो खंयसून. तो केन्ना कोणाक नंबर दिना. कित्याक तोय लाखांनी लोकां मदीं आसता आनी तो असलो प्रोपसी करता. तो सगळे तुझे माय पाय आजी आजो पिडाराचे सगळ्यांचे नाव घेता. कितें प्रॉब्लेम सगळे सांगता तो. आनी बेश्टे जावना ते बी. तो म्हणटा 80 days फास्टींग रावता. 80 days आनी फास्टींग रावले कडेन तेजे श्वास बंद जाता. आनी एक दीस अशेंच तो म्हणटा आपूण गेलो एक जाग्यार अशेंच मागणे चलताले आनी आपूण फाटल्यान उबो आसलो आनी हात उबारून मागणे करतालो. एक करंट भशेन तेजे भितर येयले, सकयल पडलो आनी सकयल पडटकीर तेजो आत्मो गेलो स्वर्गान बापाय कडेन, जेजू कडेन. आनी तो जेजूक सगळ्यांक चोयता पळय तो थंय. आनी जेजून म्हटलें खंय तूं म्हाजें काम करूंक सोदता. तेणी म्हटलें हांव एक पातकी, हांव कसो तुजें काम करूं. जेजून म्हटलें खंय तुजें पातक जर हांवें काडलें जाल्यार तूं म्हाजें काम करतलो. तेणी म्हटलें येस. जेजून म्हणलें हांवें तुज्या पातका बक्षीत. आनी 2 वरां जालें तो सकयल पडला आनी हांगा मागणें सगळें चलता. ते लोक वचून वचून ताका पळयता तेजें जीव ना. आनी ते सगळे भिले अरे हो मेलो मरे म्हणून. 2 वरां उपरांत पळयलें जाल्यार परतून तेजो भितर आत्मा जीव. कित्याक तशें जालें. बायबलान बरयलें आसा म्हज्या खातीर तूं मरतलो जाल्यार हांव परतून जिवीत करतलो. समजता जेजू खातीर. आनी तो इतले फाट तो म्हणटा आपूण बेडरूमान वचून बसता म्हणून आंस करून मुखार येता. तो दोळे उक्ते आसूं या बंद आसूं आंस करून मुखार उबो रावता. बेश्टे न्हू. तो जाणा तेजी टेस्टमनी कितें तें. तेजे पांयांत घालपाक जुते पसून ना. तो कितें करतालो आनी कोणाचे एकट्याचे जोते आनी कोणाचे एकट्याचे घालून वयतालो. कपडे पिंजलेले कपडे कांयच ना सामके गरीब झोपडीन रावताले. तो टेस्टमनी सांगतालो कांयच ना आनी भरपूर. आनी एक दीस तेणीच पसून म्हाका सांगतालो ब्रदर म्हणपालो आपूण तुका एक सिक्रेट सांगू का म्हणपालो. हांवें सांग. तेन्ना म्हणपालो इतले गरीब परिस्थिती आनी जेजू उलयता आंस करून पळयता सगळे इतले सगळे दिसता. आनी आपूण जेजूक विचारलें की आपल्या कडेन पयशे ना ताका कितें करूं. तेन्ना जेजून ताका म्हटलें तुजे कडेन कितें आहा. तेणें म्हटलें 100 आहा. हांवें म्हणलें 100 चल आनी घाल. बी घाल चल. खंयचे चर्चीन वयता थंय वच आनी घाल 100. तेणें म्हटलें 100च आहा आनी घाल तेंच घाल. ताका सांगलें जेजून तूं घालपाक स्टार्ट कर हांव दिवपाक स्टार्ट करतो. तेणें डायरेक्ट सांगलें म्हाका. जेजून सांगलें म्हणपाक लागलो आपल्याक. मनशाक सांगलें जाल्यार सोडून दी जायते ते सोडून जेजून डायरेक्ट सांगलें. आनी एक दीस तो सायकलीन तो देवाचें काम करतालो आनी ताका बायक घेवपाक सोदतालो तो.
बायक घेवपा लागून थोडे थोडे पयशे जमा केले तेणी. थोडे थोडे पयशे जमा करून आता बायक हाडपा 2 दीस उरला. आता पयशे भरून हाडपाचे आता बायक. आणि हो मागण्यान बसला, जेजू हांव बायक हाडटा त्या बायकाक ब्लेस कर, हे कर ना. आणि जेजून ताका दर्शन दिलो. जेजून म्हटलें हे वर आणि तो एक ब्रदर हा, तो देवाचे काम करता, तो पास्टर ब्रदर कोण हा, ताका वर आणि ते पयशे दी. जेजू आणि 1-1 रुपया जमा करून दवरला आणि ते सायकल घेऊन भोंवता, टाका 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 जाता म्हणटा तो सायकल. हांगा पडटले का तो पडटले काय खबर ना. हांव एक बायक घेवंक सोदता तुजी सेवा करपा खातीर आनी तेय पयशे काडून थंय दिवपा लायता. जेजून म्हणलें तशेंच कर. आनी जेजून सांगलें म्हणटा कितें करतो ऐका ना. तेणे म्हटलें तुवें सांगलें जाल्यार करचेंच पडलें. तेणी बेगीन गेलो आनी त्या ब्रदराक सांगलें बाबा तें कशें मागणी केलें खबर ना, जेजू जें आहा तें तुका दिवपा सांग. आनी व्हरोन ताणें ते पयशे दिले आनी तो येलो घरा येता आसतना वाटेर ताका देवान एक दर्शन दिलो. देवान सांगलें अमके एक भयण तुजे कडेन येतले, अमके नांव अमके दिसा येतले आनी तुका येवन एक कार गिफ्ट करतले. आनी तो ब्रदर म्हणटा तेच दीस तोच टायम तोच नांव तेच कपडे ती भयण घरा येता आनी न्यू कार म्हाका चावी काडून ब्लेस करता. कसलो देव तो. समजता. तो म्हणटा अजून पासून म्हणटा तो आपण लाखांनी बी घालता, करोडांनी घेता म्हणटा. तो असं सांगता. आत्ता आपल्या देवान सांगितलं माझे कितले करोडचो बंगलो आपण अशें दिवपा रेडी, आत्ता दिता म्हणटा तो. जेजू एक उत्तर सांगून म्हणटा तो आत्ता अशें दिता म्हणटा तो. सगळे अशा ते वस्तू सगळे हांगाच दवरता म्हणटा तो. चॅलेंज करता तो. आत्ता सांगून जेजू म्हाका म्हणटा तो. आत्ता जेजू सांगून सगळे तो दवरता आनी वयता. तो म्हणटा जो दवरून गेलो तो 4 आसतले आपले. समजता. तुम्ही बायबलान पळया, अब्रामाक पळया, जायते थंयसून तुमी पळयत्या ओल्ड टेस्टमेंटांत तुमी पळयत्या कोणूच गरीब नाशिल्लो. इतलो पयशे आसता तेंचे कडेन. कित्याक ते दिताले. हांव गोंदनाक पासून तें सांगता. आमचे कडेन येवनी ब्रदर आमी दितले हे केन्नाच हाडनाका. जेन्ना आसा तेतूनच तूं घाल. तेच देव पळयतो. कितल्या फाटी बांबोली, कितल्या फाटी जेवपाक पयशे ना. हांगा घरा कडेन फाल्यां सकाळी तांदूळ हाडपाक पयशे ना. आनी लॉकडावना टायमार सगळं ऑलरेडी बंद आसा. दुसऱ्या दिसाक तो तांदूळ हाडपाक पयशे ना आमच्या कडेन. टेस्टमनी सांगता हांव. आनी एक भयण येयली आमगेर मागणी करपाक. आनी ती भयण येयली आनी ताका रिटर्न वचपाक पयशे ना तिकीटाक. आनी म्हाजे कडेन थोडे ना 300 रुपया. 300 त्या टायम लॉकडावना टायमार सांगता तुमकां 300 रुपया. आनी ताका दिले जाल्यार म्हाका कांय ना. फाल्यां सामान बी कांय ना घरा कडेन, कांयच ना. हांवें म्हणलें आसूं म्हणलें कितें जेजू थँक्यू म्हणलें. ती भयणी कांय ना पयलीं ताका हेल्प करतलो. काडलें मागणी केलें ती 20 ताका दिलें. म्हणलें तूं चल. आनी हांव ओग्गी बोल्लो सुशेगाद थँक्सगिवींग करून. पयलें जाल्यार एकलो भाव तो हानी खंय वचपा आसलो. तो डायरेक्ट आमगेर येयलो सडनली. हांवें म्हणलें रे कितें रे कितें जालें. ना आपूण खंय वचपा आसलो रे. हांव म्हाका म्हणलें देवान म्हाका हांगा धाडला. बरें बस म्हणलें. ते च्या कर, दूद ना. हांवें असो कुटीच्या करून हाडलें. बसून पिलो. हांवें म्हणलें तो बाबा मातशें मागणी कर. हांवें म्हणलें मागणी काडलें आनी 1000 काडून दवरलो. आनी ते जालें 1000 रुपया मागीर. आनी थँक्स गिवींग केलें धरले भितर. आनी एक फोन 10,000 एकाउंट. जेन्ना पर्यंत दिवचें ना तेन्ना पर्यंत येवचें ना. जेन्ना पर्यंत तुमचें मन तुमी देवाक उक्तें करचें ना देव तेन्ना पर्यंत येवचें ना. एक गिरेस्त जावपाचें हेत वाट. नासतना बोयना. हांगा जाणा एक संडे हांगा बरपाक पयशे नासता म्हणून तुमकां खबर ना. एक टेस्टमनी हांवें सांगता देव हांव नकळो होली स्पिरीट आयज तुमकां उलयता. तुमकां कितलो गिरेस्त काय करपाचो हांव नको पण देव करपाक तयार आसा. पण तुमकां सांगता जेन्ना हांगा पयशे कमी पडटले म्हणून आमी येता आसतना शेनवारा दिसा कितेंच घरांत चिकन बिकन हाडिना. ते पयशे पयलीं बोल्सान दवरता. पयलीं म्हणटा हांगा उणें पडलें जाल्यार पयलीं ते पयशे दितलो आनी मागीर म्हाजें पळयतलो. आनी हांगासून वयतकीर मागणे सोंपोवन वयतकीर वाटेर वयता आसतना आमी चिकन व्हरता. कित्याक पयलो म्हणल्यार आमकां खावपा न्हू, पयलो जेजूचें काम.
सजमता असले टेस्टमनी जायते फावट हांव लोकांक स्पेशली मागणी दवरतालो घरा कडेन बायबल स्टडी दिवपा खातीर बायबल स्टडी दिवन वाडोवपाक जायते फावट आपयतालो 10 लोक घरान येवन रातभर बसताले आनी त्या दिसा कितें हाडटलो जाल्यार कांयच नासतालें पण हांव कोणा कडेन मागनासलो ऑटोमॅटीक दार उक्ती जाताली देवाची दिवपा शिकलां लायफान दिवपा कितें आसूं गिरास जावपा सोदता बेलगासूं पोटली बांदून हाड पोटली इतलेशें बांदून हाड हांगासून ट्रक भरून व्हर तूं गाड चडोवपा येना नांव येता मागीर सजमता तुमी केन्ना पळयलो शेतान एने बी घेवन वयता काय ना सगळें अशें मागीर ते काडटा आसतना ट्रकाक आपुसो पडटा त्या ट्रकाक आपयलें काय ना जाता काय ना थोडेशे घालता पण काडटा कितले हे सिक्रेट आसा हे तुमचेर आसा डिपेंड पण फाल्यां मागीर तुमी म्हणू नाकाच की ब्रदर मागता बिंगता म्हणून येस एक हांव तुमकां जालें आयज आत्म्यान सांगतलोच म्हूण आयज ते जायते लोकांक रावन येतात हांव तांकां वयर ड्रेसिंगाक वयर काडपाक सोदता पण तांकां दिसता की पयशे मागता पण इतलें काय ना म्हाका ते रोकडान बसल्यार पुरो देव कितलो उक्त करतो तो स्वर्ग कळ्ळें न्ही तुमकां आमी सजमले सगळे हॅपी आसा दिवपाक रेडी आसा घेवपाक रेडी आसा 100% तुमी दिवपाक रेडी आसा जाल्यार बापूय दिवपाक रेडी आसा काय ना पण थोडे लोक अशें म्हणटा आसतले सगळें देवा कडेन मरे कित्याक देवाक दिवपाक जाय है ना सगळें देवा कडेन आसा देवाक कित्याक दिवपाक आनी देव म्हणटालो संवसारान सगळें तुका हांव कित्याक दिवं तुका आमेन बायबलान म्हणटा दिया करो तुम्ही दिया जायगा म्हणल्यार तुम्ही दिया तशें तुमकां दिता सो हे याद दवरा आनी दुसरें तुमचें कितें कामाक वयता कितें करता जाल्यार तेतूर भरपाचे भरपूर आसतले पयशे पण पयलीं सांगा ना जेजू पयलो 10% तुका पयलो भाग तुका कळ्ळें न्हू थोडे लोक कशें काडटा थोडे लोक म्हणटा तेका पयलीं दिवंक जाय हेका पयलीं दिवंक जाय तेका पयलीं दिवंक जाय मागीर उरता तेन्ना जेजूक पळोवया तशें ना पयलीं मागणें करा पयलीं 10% करा नाल्यार मागणें जातलें सगळें हात बरें आसता सगळें बरें आसतलें पण तो इतले व्हडले गिरस्तायेचेर पावचें ना करोडांनी पयशांनी पावचें ना अशें ना की पयशे दिवं ना जाल्यार स्वर्गान वचपाना तोय स्वर्गार वयतलो पण धक्काबुकी कळ्ळें न्ही धक्काबुकी म्हणल्यार कळ्ळें न्ही बशीन भोंवचें पडटा है ना पण जेन्ना तुमी ते बशीन लेवलाचेर दिवपाक रेडी जातले बेस्ट तुमकां एकदां खबर ना एकदां कितें जातालें एकदां अशें धाकटे ग्रुपाचे बायलीच्या नांवार लोन येतालो 25-26,000 अशें ओके ते येले बरोबर खंय ना खंय अशें मनान जाता खंय ना खंय देवाचें कितें करया ना तेच पयशे घेवन खंय ना खंय मिटींग अरेंज करतालो तेच पयशे आनी इतलो टेस्टमनी जाला त्या जाग्यार इतले मिरेकल जाला इतले लोक बरे जाला हॅप्पी सारको आनी मागीर हांव भरता बोल्सांतल्यान डिग्री आमेन पण देवान तेजें डबल दिलें कितें आमी लायफान इतलो अशें केलां तें आपल्या मनाचेर डिपेंड आसा आपल्या हेजेर डिपेंड आसा ओके हे पालन करीत रावा आनी तुमच्या तोंडासून ते करोडाचे मिरेकलाचे ते टेस्टमनी येवना मागीर म्हाका सांग पयलीं करा करचे ना पयलीं येवन ब्रदर ते भशेन ती बैल पळय मामा म्हाका अजून येवंकूच ना मांजर पण व्हडल्या काडटालें आनी येतकीर खाण बरोवन दिवपाक मन जालें तेगेर सजमता तेच भशेन तुमी कितें करता न्हू करा आनी मागीर सांगा बायबल तेच म्हणटा जेजू म्हणटा पयलीं दी आनी मागीर पळय हांव पळयता तो संवसारा भशेन फोट करो न्हू देव आमचो तो संवसारा भशेन लोक न्हू आतां दी रे 500 मागीर फाल्यां येता 2 वर्सां दिवपाना तसलो देव न्हू
तो दितलो म्हणल्यार दितलो 100%. त्याने प्रॉमिस केला जाल्यार प्रॉमिस. जायते लोक म्हणटा न्ही आता पळय हे बायबलात जाणा तुम्ही कितें आहा तें प्रॉमिस आले गेला. प्रॉमिस म्हणजे कशें? आता तूं कोणाक तोंडान सांग हांव फाल्यां तुका 2 लाख रुपया दिता रे म्हणून सांग. तो म्हणटलो तुजेर बरोवन दी आपल्याक. बरोवन दी रे बाबा. तूं तोंडान कितलें सांग आयकपाना आयकना. बरोवन दी. बरोवन दितलो. आमेन. तेच भशेन जेजून उतरांक बरोवन दिला. तुम्ही उतराचे सत मानता का खबर ना पण देवान म्हटलें एक काम कर बाबा हांव बरोवनूच दिता तुका. हें सगळें बरोवन दिल्लें आसा तुमच्या खातीर. हितून जितले ब्लेसिंग हा सगळे म्हाका. आमेन. तुमकां नाका. हांवें म्हाका म्हणटा सो तुमी म्हाका म्हणा मरे. साहेब वाटेर 2 भुरगे वयताले. आजराचे नोट ना दोगांची सगळी माझी तुझी. आमेन. सगळे उबे रावया आनी आतां आमी जेच्या कामाक लागून एक बेस्ट तुमचे मनासून तुमच्या भितूरसून अशें तुमकां तुमचे कडेन कांयच ना तुमी काडटा न्ही तुटलेले काळीजासून काडा भितूरल्या मनासून काडा. थँक यू जीजस. तितले पळयता फेसबुक युट्यूबाचेर एक न्यू टेस्टमनी आनी ब्लेसिंग घेवन जेजूच्या नांवान येयला म्हणून सत मानता. आमेन.